आमकां इतलो त्रास जातालो की आमकां पावसाच्या दिसांनी सामके श्वास घेवपाक सुद्दां जायनासलो, इतली घाण मारताली. आनी मॅडमीक आमी अप्रोच केले आनी मॅडमीन हे सगळे हातान घेतले. ताका लागून आमी तिका थँक्यू म्हणटा. लोक गाडयेनी येता, विचारले न्हू आमकां गाडी सोंवता आनी आमकां थोडे म्युनिसिपालिटीचे मनीस येतात ते कितें सांगता, तूं फोटो मार आनी आमकां धाड. आमी जर फोटो मारून धाडलो फाल्यां कोण येताले ते आमकां झगडोंक येताले, तांकां झगडोंक येवचें ना. कित्याक आमी धाडल्या आमचो नंबर थंय वयता. म्हळ्यार कोणी धाडला आनी हांगा तूं धाडा, तुका खबर आसा तूं ल्हानाचो व्हड जाला. तुवें हांगा पयल्या कसले कसले लोक येवन गेले आनी आमी कशे कशे हांगा दीस काडले ते. इतलेंच मागता लोकां कडेन की आतां तरी शाणे जायात आनी हो जागो क्लीन करपाक आमकां मदत करा. रिटर्न मॅडम श्रद्धा संकल्प आमोणकरांनी आज इनॉग्रेशन केला ते पेव्स घालपाक. तेजे मेन कारण कितें जालें, स्थानीक लोकांचेय कंप्लेंट आले आनी बाकी लोकांचे कोण येता वयता तेंचे वास येताले. तेका लागून हांव श्रद्धा मॅडमीक खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेणी एक बरें काम केलें. हे वास लोकांक सोंसपा जायनासलो आनी सांगता बाकी कौन्सिलरांक सांगता आपले एरियान इलेक्शन आयलें म्हणून काम करपाचें न्ही, बॅनरार रावपाचें न्हू, कामां करा, लोकांचे आयका, कोण कोण बरें बरें कितें म्हणटा पळय बरें कामांक ते फुडें जावन तुमी कामां करा. आमी पेवर्स घालता कित्याक की खूब बुरशे दिसता पेवर्स घालून. फाटली जर तुमी पळोवंक शकताली ते कचरो उडोवन सगळे हुंदरांनी ते विटे सुद्दां सगळो कंपाऊंड उडयल्लो आसा. तुमी कंपाऊंड बांदून बीन सोफा बीन घालून बरे जे ब्युटिफाय करता पळय तशें ब्युटिफाय करून हांगा प्लस फुडले सायडीकूय आनी सगळे जितले गटर्स आसा पळय तांकां कवर बीन सगळे करून बरें करपाक सोदता. इश्यू आमचो पयलींचो, हांव कावन्सिलर जावच्या पयलींचो इश्यू. आनी जेन्ना हांव कॅम्पेनिंगाक सुद्दां भोंवताले लोकांची इतले ते आसलेले की हांगासून हे डस्टबीन आनी जे बुरशेपणां जाता पळय ते काडपाचे म्हणून. कचरोच न्हू, म्हशी सुद्दां येवन हांगा इतले बुरशे करताले. लोकांचे जीवन म्हणटा ते नर्क जावन गेल्ले ह्या वासान सारको. तांकां जेवपाक सुद्दां वीट येताले. सो जेन्ना डेव्हलपमेंट 15 फायनान्सासून जेन्ना ग्रांट येयले सो हांवें सगळ्यान पयलीं म्हणटा ते हे इश्यू घेतलो आनी हांगा ब्युटिफाय करपाक, डार्क स्पॉट आसा तो ब्युटिफाय करपाक, दोनाय सायडीक पेवर्स बीन घालून जे गटर्स आसा सोफा घालून बीन सगळे ब्युटिफाय करपाक लोकां कडेन हांव अपील करता की प्लीज फक्त इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचेच काम न्हू सिटी क्लीन दवरपाचे, आपले परिसर क्लीन दवरपाची. एज अ सिटीजन तुमचे सुद्दां तितकेच दायित्व आसा. तुम्ही आपले सिटी, तुमचे शहर क्लीन करपाचे. 2 टायम आता गेल्या विकाक आनी ह्या विकाक हांवें क्लीन करून तेयता 2 वरां जायना हाडटात आनी कितें तरी कचरो उडोवन स्कुटरीचेर वयता वयता कचरो उडोवन वयतात. सो प्लीज मागता अशें करनाका. आतां आमी CCTV हे घेतलेले आसा आनी तुमकां जर आमी धरले जाल्यार तुमकां फायन पडटली. सो आनी पुलिसान सुद्दां कंप्लेंट जातली. सो प्लीज हेच्या फुडें कचरो हांगा उडोवपाक वचनाका.